आमची मोदेची चूक दाटा अमोघोल खोंदीन वाचलाको आपले जिवीत तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगून जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगून जाता. मोगाच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस जावं येता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबणीनो आमी पातकी मोडकून घेवन आमच्या पातकांची दूख दवरुया आनी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायकवत सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. आयज आमी मागुया फ्रांसिस्का फेर्नांडीस हिचे पासत ते आपल्या जल्माचो दीस मनयता. देवान ताका बरी कुडी आत्म्याची भलायकी दिवं आनी ताचे पासून मागता आसतना आमी आमचे पासत मागुया. देवान आमकां सगल्यांक बरी कुडी आत्म्याची भलायकी दिवं. मोगाळ बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलाचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडावलेल्या रुखाचें फळ तुवें खेलें कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली. तिणें तें रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हळें, हें तुवें केलें देखून सगल्या गोरवाशी जनावरां
आणि रानवट जनावरांमध्ये तुजेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुज्या आनी बायले मदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मदें दुस्मानकाय घालतलोय. आनी तुजे मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंटीक चापतलोय. मागीर बायलेक म्हळें, तुज्या बालोंत्राच्या कोश्ट हांव खूब वाडयतलो आनी कोश्टा दुखांनी तूं भुरग्याक जल्म दितली आनी तुजे वंडवणी तुका दादल्या वाटेन ओडटली आनी तो तुजे वयर अधिकार चलयतलोय. उपरांत दादल्याक म्हळें, आनी हांवें आदारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून जमनीचेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितान कोश्टांनी जमीन कमावूस करून तुजें पोट भरतलोय. ती जमीन तुका कांटे खुंटे आनी कुणसां उत्पन्न करतली आनी शेतांतलें थोंड तूं खातलोय. आनी तूं जमनीन परत वचो पर्यंत तुज्या कपलाचो घाम वारोवन तुजो दिसपट्टो ग्रास जोडटलोय. कित्याक तेच जमनींतलो तुका काडलेलो तूं धूल आनी परत तुजी धूल जातली. दादल्यान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिवाची आवय. सर्वेस्परा देवान दादल्याक आनी ताचे बायलेक चामड्याची आंगवस्त्रां केली आनी तीं तांणी घालीं. तेन्ना सर्वेस्परा देवान म्हळें, पळय, वायट बरें वळखूंक मनीस आमचे सारको जाला. आतां तूं आपल्या हातान जिविताच्या रुखाचें फळ काडून खायत आनी असो सदां सर्वदां जिवंक सोदीत, पूण हें करूंक तुका दिवचें न्हय. सर्वेस्परान देवान जे जमनींतलो मनशाक काडलेलो तीच जमीन कमावूस करूंक वैकुंठांतलो ताका भायर घालो. मनशाक कसो भायर घालतूच जिविताच्या रुखाशी तो वचना जावंक उज्याची तलवार हातान घेवन वैकुंठाच्या उदेंतीक केरुबीक दवरले. देवाचें उतर हें. आतांच देवाचें उतर आमच्या कानाचेर सादवलां. आमचो जबाब जावनी, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्तम जावचे आदीं सासनाक पर्यंत तूं देव. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात परतून. हे एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. उंटाच्या वेळाचें सोपन कशें फुलत्या तोंडा वरवीं मनशाचो जीव तूं नाश करताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा, सांज पावली म्हणल्यार बावून सुकता. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून हे सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत रागाबरी रावतलोय. तुज्या चाकराचे ताका चुचुरे दिसूं. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, sorvespora,
Salves foram zois lui. Salves foram, salves foram, salves foram zois lui. उण्या वरवींनूय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Salves foram, salves foram, salves foram zois lui. Salves foram, salves foram, salves foram zois lui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसुया. जेजू भोंवतणी आनी एक फावट लोकांची वोट तांडी आसुल्ली आनी जेवंक खावंक ताचे कोडे कांयच नासलें. देखून शिस्सांक आपोवन हाडून जेजून तांकां सांगलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. कित्याक पळयात, आज 3 दीस जाले म्हजे सांगाती आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. आनी उपाशी तांकां आपल्या घरा हांव धाडीन जाल्यार वाटेर थोकून पडटलीं. तर तांचे भितरलीं थोडीं जाणां पयस तावन आयलोलीं आसात. आनी शिस्सांनी ताका असो जबाब दिलो, हांगासर ह्या पाड जाग्यार खंयचे म्हूण उणें हाडून तांकां दाचूदशीक करूंक जातलें. आनी ताणें विचारलें, तुमचे कडेन कितले उणे आसात? तांणी सांगलें, 7. ताणें लोकांक दोंडीर बसोवंक लायलें आनी 7 उणे घेवन आनी बापाक दिनवासून ताणें ते मोडले आनी वांटूंक शिस्सा कडेन दिले. आनी तांणी ते लोकांक वांटले. थोड्यो धाकटुल्यो मासळोय आसल्यो. तांचेर आशिर्वाद घालून त्यो वांटूंक लायल्यो. आनी लोक जेवलो आनी दादोशी जालो. आनी उरलोल्या कुडक्यांनी 7 कोंडे भरून काडले. जेवलोलो लोक सुमार 4,000 आसलो. आनी ताणें तांकां धाडलीं आनी रोखडोच आपल्या शिस्सांक बरोबर होड्यार चडून दामुंता प्रांतांतलो भायर गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. बसूया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आदाम आनी येव ही जेजू सांगाताक वैकुंठान नासलीं आनी देवा सांगाताक. आनी हो देव तांच्या सांगाताक सदांच सांजेर येतालो, भोंवतालो. तांकां कांयच उणें नासलें. देवा भाशेन तीं आसलीं. तरी पूण मनशाक आस. ही सेर्पेंत एवेक चाळून घालता आनी ती म्हणटा, ह्या रुखाचें फळ खायत जाल्यार तूं देवा भाशेन जातलीं. तांकां कित्याक उणें आसलें देवा भाशेन जावंक? सगलें आसलें, तरी पूण मनशाक आस. आनी ती खाता आनी सगलें पातक हें संवसारान येता. आनी पातका उद्देशी देव तांकां मजुरी करून लायता, तांकां शेतबाट करून लायता आनी तेचे पण ती रावंक लागता. तेजे पयलीं तांकां तसलें कांयच नासलें. सगलें तांकां आसलें. जिवितान कांय उणें म्हण ताका नासलें. पूण एक पावटी देवास्थान पयस गेलीं, ती पयसूच रावलीं. तर मोगाचे भाव भयणो, आमकां आस. ती आस आज आमकां आजून आमकांय देखून आसा. जायती आस. थोड्या भांगर शिंगराची वास, थोड्या गाडयांची वास, थोड्या शेतां बाटांची आस. जायती मनशाक आस ही आहाच. पूण ती चड आसोंक जायना. चड जाल्या म्हणटोच अशें जाता. तर तुमकां एक खबर सांगता ती अशी. एक मनीस आसलो, ताका शेतां बाटाची खूब आस आसली. तो सदांच म्हणटा लागीं मागतालो, सायबा म्हाका जायतें भाट दी. जायत्या लोकांक जायतीं भाटां आसात, म्हाका कांयच ना. म्हाका एक व्हडलें भाट जाय आनी त्या भाटां म्हाका मुणकाड म्हणून आसोंक जाय, असो तो चिंतालो. आनी एक दीस रातीच्या स्वप्नांत देव ताच्या स्वप्नांक आयलो. कित्याक आमचो देव बऱ्यांचेर वायटांचेर सारकोच घालता, नदर घालता सारकीच, पावस सगळ्यांक सारकोच दिता, वत सगळ्यांक सारकें दिता. तोच देव ताच्या स्वप्नांत आयलो आनी म्हणलो, पुता म्हज्या तुका कितें जाय सांग, तुका दिता हांव. दितलो? शिवर दिता म्हणटा. तर म्हाका तो देवाक सांगता, म्हाका म्हणटा जाय तें व्हडलें भाट जाय. तेन्ना देव ताका
एका जाग्यार वता आनी म्हणटा तूं सांग की तूं केदें व्हडलें बाट जाय ना बरेंच व्हडलें जाय आनी त्या बाटार मुणकार आमी आसोंक जाय तेन्ना देव ताका सांगता बरें म्हणटा सो एक करार करुया सो तूं पावलांनी चल तुजी पावलां पळय पडटात ती तुजी बाटाची हें जातली बाउंड्री जातली अशें तो म्हणटा आनी दीस दारेर पडचे आदीं तूं हांगासर पावोंक जाय कितलो भोंव तूं आनी दीस दारेर पडचे तूं हांगासर पावोंक जाय हो मनीस बरें म्हणटा आनी धांवता चलोन वचना धांवता चड व्हडली प्रॉपर्टी जाय आसली न्हय बरो धांवता आनी रावना कसोच रावना ताका पुरो जाता रावना ताण लागता रावना धांवता धांवता व्हडलो शेरको मारता आनी तितले पळयता दीस दारेर पडोंक आनी मातसो धांवता आनी अशें करून सारको दीस दारेर पडटा तेन्ना देवा लागीं येता आनी सारको एग्जॉस्टेड जावन येता कित्याक तो सारको तेणें कांय पिवंक ना धांवलो दिसभर धांवलो आनी व्हडली प्रॉपर्टी घेता आनी म्हणटा देवाक सांगता आतां ही सगळी प्रॉपर्टी तुजी म्हजी इचाकता देव म्हणटा वय ही तुजी प्रॉपर्टी तुका मेवळी आनी लोक आसा तो तुजी टॅनंटा म्हणटा तो लोक काना धरली सांगता उशाल जाता आनी तो डिहायड्रेट जाता पडटा आनी मोत्ता आनी दोग जाण मनीस येतात आनी 7/4 फोण काडटात पुत्तात मोगाचे बाब भयणो आख्खी प्रॉपर्टी घेतलेली लास्टाक कितें मेवळें 7/4 मेलो आनी कितें मेळ्ळें दिश्टी लुगार मेवळो इतलो व्हडलो तेणें शिरको मारलेलो खूंय ह्या कांयच ना आमचें तशेंच जाता आमी घेता एका हाका नाडून खाता पूण लास्टाक कितें कांयच मरोना कांयच उरोना सगळें वयता तर मोगाचे बाब भयणो कुत्तुबां बरी आसूंक जाय मनशाची कुत्तुबां ही व्हडली गिरेस्तकाय जर तुजी कुत्तुबां बरी आसत तुका मरोनूच तुका लोक उडास करतलो वायटूय कुत्तुबाचो उडास जाता कित्याक ही कुत्तुबां आमकां देवा लागीं वतात वायट ओ बरी केल्यार तुका लोक बऱ्यान उडास करतलो वायट केल्यार लोक जे वायटान उडास करतलो आमी संवसारान बेश्टी येता आनी बेश्टी वेता म्हणटा आमी हातीन कांय घेनासतना येता आमी वेता आसतना आमची कुत्तुबां आमी दवरून वेता पळयात दाखयता केन्ना कोणू आसलो जाल्यार आवय तो काय बरो आसलो अशें म्हणटात आनी कितें जालें जाल्यार आवय तो आसलो आगे म्हणजे माय सांगपाची गरज ना असलो तसलो आसलो कुत्तुबां लोक आमकां कुत्तुबां म्हणून वळखतात तर मुखाचे बाब भयणो बरी कुत्तुबां करुया आनी देवाक वाखाणुया लोक आमचो उडास करतलो लोकांचे हे फाटल्यान वयची गरज ना तूं तर बरी कुत्तुबां करीत लोक तुज्या फाटल्यान आपुणूच येतलो आज जेजू बरी कुत्तुबां करतालो बरें करतालो जेजू फाटल्यान कितलो लोक येतालो देखून जेजून आमकां शिकवण दिल्या आपल्या जिवितांत कोण भाशेन आसूंक जाय पळय तेंच जिवीत आमी आपणावया आनी आमी बरी कुत्तुबां करून एक बरी मनशां जावया. Duvun kadun nirmol kalsa Duka vupun devani muncha mode Sondan kuruk shanti koruk Asa Jesu Tu ves nilo Burgo tuzo Asa Jesu Tu ves nilo Burgo tuzo Gulti duka Hasti torna Wawratsoga Duka beto Sansar soglo Uban poru तुझी मुखार बापा पावू. मोगाच्या बाबडीनो हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा आमच्या रचणारा हो उंडो आनी धाका सोरो बदलून जेजूचे मांस आनी रगत करून आमकां दी.
ह्या पोरी आमचे उस्कोत कुडीच्या पोसोनाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाटाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काले आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सवें सगळीं रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणान आम्हा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी तांचो पाटला करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तो आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक करोराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सुम्याची सूं आमी ओंडो खाता आनी एकाच इतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या आदनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूतान सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थका आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमियाची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. एकामेकाक मागीर मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. दिवसांतल्या मनशाचे काम लिपलोलो उण्या रुपान ताणे वाडले भुकेल्या पिवूंक दिले तानेल्या ताचो मायमो मिटमे नाशिल्लो ताचो मायमो मिटमे नाशिल्लो ताचो मायमो मिटमे नाशिल्लो ताचो मोग मिटमे नाशिल्लो ताचो मायमो मिटमे नाशिल्लो ताचो मायमो
mitme nasillo, tato mai mok mitme nasillo, tato mok mitme nasillo, nan volyang durbol Krista, sadati donya takram, ekachaw ng puso'y sogli burgi devachi, tato mai mo, mitme nasillo, tato mai mo, mitme nasillo, tato mai mo, mitme nasillo, tato mo, mitme nasillo. रुदन करतात ती सुभागी तांकां बुजवण मेळटली. प्रामाणीकपणाक ताणेतात ती आनी भुकेतात ती सुभागी ती दादोशी जातली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उण्यान आनी एक कालशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत शासनाचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. हो जावं आमचो संतोष. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Solot vedana, doria de givelian, apone dile, shizan somyan, sodun divan, apli zala, shizu patlan mali pavda, sodun divan, apli zala, shizu patlan mali pavda. Moje patlan patlaneya, moja mogan mogan rava. Moje patlan patlaneya, devache raj banum fude sora.